36 lakhs for the project renovation and improvement. आज रेडी जाल्लो आसा आनी तशेंच तुमी वयर केबल्स पळोवंक शकता जे घातलेले आसा. सो हांव मागता ह्या प्रोग्रामाक स्टार्ट करचे पयलीं हांव रिक्वेस्ट करता आमचे सरपंच विलेज पंचायत ऑफ कलंगूट शॉन मार्टिना लागी सगळ्यांक वेलकम करपाक आनी दोन उतरां सांगपाक. गुड डे एवरी वन, आय वेलकम आवर चीफ गेस्ट मिस्टर मायकल लोबो, डायनामिक MLA एंड मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स, मेन जिल्हा पंचायत मेंबर दत्तप्रसाद दाभोलकर, आमचो AE मिस्टर बेनी, ऑल द JEs डिपार्टमेंट, माय पंचायत मेंबर्स एंड ऑल द पीपल ऑफ आगारवाडो, एंड नॉट फॉरगेटिंग दिलायला, दिलायला सरपंच ऑफ पारा. वेलकम, वेलकम टू कलंगूट एंड आगारवाडो. वेल, आयज खूब खोशी भोगता की टुडे द इलेक्शन डिपार्टमेंट, आय थिंक इन कलंगूट मे बी दीस इन दीस कमिंग 3-4 years, आय थिंक द फर्स्ट ट्रान्सफॉर्मर द डिपार्टमेंट हॅज पुट, आय नॉट मिस्टेकन. Otherwise, panchayano, there is some financial crunch, the position is not very good in the government, but panchayat has also helped. Je amka complaint yelle vada vada ni sauntado maddado khobrado, lot of complaints of low voltage, tenche AC cholona, geyser cholona, lokang tras datale, guest also has to check out, but panchayat has taken the initiative. With the support of our MLA, we've got approvals from director of panchayat to put transformers for the people, so this low voltage problem will not happen. Also in this ward, amcha ward member sangla ki panchayat has done the entire restoration of this line, this cables that tumhi pahat every time tutta lagtale is to fuse light hoitale, but Cheryl has told me with the JEE and all the panchayat has spent money and they insulate kelle, so chudit pa kida padat dala light off hoiche na since rubber coated and insulated. So in the same way the works are chalu tha amche with the support of our MLA. Now I know only roads, we had come here the roads are bad, but minister just informed us all roads of Kalangut hot mix has been passed, we're just waiting for the weather to be good, and sometime in November, early November, all the roads, internal main roads, everything is going to be hot mixed. So hot mixed lines will be painted, solar blinkers will be put. So we're asking the people, anything work that is still remaining from panchayat side, your members there, we are there, ministers there, please come to us, whatever maybe we have forgotten, maybe we have come to your houses, maybe small things we have forgotten, come back to us, tell us what needs to be done, and we assure you in this coming few months that we have, we will complete these works and get it done for you. Thank you. प्रसाद चोड देव बरें करूं आमच्या सरपंचाक, तशेंच आमचे मतदार आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर जशें दत्तप्रसाद दाभोलकर, मागता एक दोन उतरां उलोवपाक. लायटीचे प्रोब्लम आमच्या कलंगुटान खूब आसले ड्यू टू सडन रायज ऑफ हॉटेल्स आनी इंडस्ट्री जशी एक्सपांड जाली आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर थोडे बिफोर मायकल सर येवचे हाजी पान येवचे पयली बिफोर 2012 इन्फ्रास्ट्रक्चरल रायज केन्नाच जावंक नासलो, बट एवर सिन्स येस काम तेणी सदांच रोड वायडनींग इन्फ्रास्ट्रक्चर वायडनिंगाचे व्हडले मोठे करपाचे तेणी सदांच हे घेतला. तशेंच आमचे सब स्टेशन फॉर कलंगूट मठान रेडी जाता, थोडे तेपान ते इनॉग्रेट जातले आनी मे बी हे गॅप जे आसा ते फुलफील करतले. आय वूड लायक टू थँक सरपंच शॉन मार्टिन्स आनी सगळी टीम आमची जी तेंच्यांनी इन ड्युरींग द फायनान्शियल क्रायसीस तुमच्या इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान जेन्ना फायनान्स कमी आसले पूण पंचायत एज फिल्ड द गॅप्स आनी लोकांक जी सुविधा पुरवठा करपाची आसली ती केली आसा केल्ली आसा. कॉंग्रेच्युलेशन शॉन एंड युअर टीम, कीप अप द गूड वर्क एंड थँक्यू वेरी मच फॉर गिविंग मी ऑपॉर्च्युनिटी टू स्पीक कपल ऑफ पर्सन. देव बरें करूं बाब, जिल्हा पंचायत मेंबर दत्तप्रसाद दाभोलकर, हांव मागता आमच्या MLA ऑफ कलंगूट कॉन्सिल मिस्टर मायकल लोबो ह्या इनॉग्रेशनाक दोन उतरां उलोवपाक. आयच्या ह्या ट्रान्सफॉर्मराच्या इनॉग्रेशनाक 200 KVA ट्रान्सफॉर्मर हाजीर आशिल्ले आमचे सगळे वाड्या वयले नागरीक, स्पेशली आमची मांय पळय कितलीच जाणटी आसा ती जाणा इलेक्ट्रिसिटी कितली इम्पॉर्टंट ती येयल्ली आसा, आनी बाकीचे सगळे मान्यवर सरपंच शॉन, डेप्युटी सरपंच शेरल आयजूच निवडून येयला आसा ते, मागीर आमचो AE बेनी, JEE पन्ना, दुसरो JEE आमचो समीर. आयज खोशी भोगता म्हाका की इलेक्ट्रिसिटीचे जे प्रोब्लम कोस्टल बेल्टाक आसा ते स्लोली इट इज कमींग, म्हणजे इम्प्रूवमेंट जे जावपाक जाय आसले इतली वर्सां ते स्लोली जाता. आमी सब स्टेशनाचें काम कलंगूटान स्टार्ट केल्लें आनी मोठ्या प्रमाणान हें काम चालू आसा, जो आमकां
थिंगासोरलो पॅनल रूम बांधपाक जाय आसलो सबस्टेशनाचेर. त्याचो फर्स्ट स्लॅब ह्या 2 दिसांक पडटा. त्याचे उपरांत अनेक स्लॅब आहा त्याच्या वयर. एक कॉम्पॅक्ट सबस्टेशन कलांगुटा खातीर जे आमी बांधलेले आहा ते म्हाज्या हिसपान डिसेंबरान इनॉग्रेट जाता. रायट बॅनी, डिसेंबर वी हॅव गिवन हीम टायमींग टील डिसेंबर टू कंप्लीट. सगळे ट्रान्सफॉर्मर भितर जे घालपाचे आहा तितले ट्रान्सफॉर्मर येयल्ले आहा. पॅनल्स रेडी आहा. एकदा सुपरस्ट्रक्चर रेडी झालो, मेसनरी सिवील वर्क रेडी झाले, इमिडिएटली भितरले काम जे इन्स्टॉलेशन ऑफ पॅनल्स आसतले, इन्स्टॉलेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स आसतले, अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम आता स्टार्ट करपाक लायला हांवें तेका. राईट फ्रॉम बॉब व्याज अप टू चर्च आसतले न्हू, सेंट एलेक्स चर्च टू बॉव व्याज, बॉ व्याज अप टू द सबस्टेशन. हिंगासोर 33 KVA लायन जी अंडरग्राउंड वचपाक जाय, 11 KVA लायन जी अंडरग्राउंड वचपाक जाय ती इमिडिएटली तेणें स्टार्ट करची. आनी एक सांगूशें म्हाका दिसता की जो लाँग पेंडींग रोड रायट फ्रॉम सालिगांव चौगम म्हणटा पळय आमी ते रेस्टॉरंट आहा थिंगा फ्लॉरंटायन, थिंगासून अप टू चर्च हो पेंडींग आसलो. तेजो टेंडर वर्क जाले, तेजे ह्या 4 दिसांक वर्क ऑर्डर दिता. हो 12.8 करोड टेंडर हो आसमास कन्स्ट्रक्शनाक पडलेलो आहा. आदी आसमास कन्स्ट्रक्शनान सगळे नागवा सर्कल टू आरपोरा अप टू बागा रिट्रीट हावजा कडेन पासून तेणी हॉटमिक्स घातलेलो. म्हाका उगडास येता आयज 9 वर्सां जालीं आनी तो इतलो बरो रोड आहा. जे क्वॉलिटी कन्स्ट्रक्श काम तेणें केल्लें ऑफ बिल्डींग ऑफ दीस रोड वीथ 3 कोट्स ऑफ हॉटमिक्स, दॅट इज बिटुमीन प्रीमिक्स आनी फायनल जो कोट घातलेलो लेयर तो आयज बसून बरो आहा. कोणें वचून पोवचें सर्कल अप टू बागा. त्याच कॉन्ट्रेक्टराक हें काम मेवल्लें. तेका मोदेका डिवायडर येतले, लायट्स येतल्यो. सो इलेक्ट्रिसिटीचें जें काम हांव जे कडेन एई कडेन मागता की तेणी आतां स्टार्ट करचें, कित्याक मागीर ते एकदां हॉटमिक्स घातले काय परतून खणप ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूवमेंट इन द कोस्टल बेल्ट आमी काम फुडें व्हरत आहा. उदकाचें काम आमकांच न्हू, कलांगूट कॉन्स्टिट्युएंसी, शिवोलीम, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसी हे कोस्टल बेल्टाक उदकाची शॉर्टेज आहा. आनी त्या खातीर हॉलिस्टीक प्लॅन आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बाब पार्शेकाराक करपाक लायला. तेणें आमकां टायम दिला टील 18th of this month. देर इज अ मिटींग शेड्युल्ड इन द PWD हेडक्वॉर्टर्स कॉन्फरन्स हॉल ऑफीस वेर चीफ मिनिस्टर वील हेड डॅट मिटींग. हांवें कितें सांगलां तेंकां, जे आमी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आमी सेटअप केलो, इन्स्टेड ऑफ एवरी पंचायत ट्रिटींग द वेट वेस्ट वीच दे वूड नेवर डू इट, आमी जो हिंगासोर सेटअप केलो कलांगूट सालिगांव प्लेटोचेर तसो उदकाचे जे प्रोब्लम आहा नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्टाक हे एकदांच सॉल्व जावचे. 5 कोटीचो टेंडर, 10 कोटीचो टेंडर, 12 कोटीचो टेंडर काडून सॉल्व जायनाय. जे ऑगमेंटेशन ऑफ वॉटर आहा, फिल्ट्रेशन प्लांट जो घालपाक जाय हिंगासोर आमच्या आसनोरा प्लांटाचेर आनी जी पायपलायन सप्लाय कोत्तली, आतां आमी फायनल हें म्हणटा पळय तें हिंगासोर आहा. जे अनट्रिटीड वॉटर जे आमकां येतले फ्रॉम द तिलारी हेचो चॅनलांसून जे आमकां पायपलायनीसून उदक येता तें काम जातलेंच, पूण तेचे भायर जे आतां शॉर्टेज आहा, इमिडियट शॉर्टेज आहा, तेजे खातीर वॉटर टू ऑगमेंट फिल्टर एन्ड सेंड इट बाय अ पायपलायन टू दीस कोस्टल बेल्ट, तेका कितले पयशे लागतले एडिशनल हे आमी सांगलां तेका. तूं एक हॉलिस्टीक प्लॅन कर आनी तो आमकां दी. सरकार तुका नाबार्डाचो लोन घेवन दिवंक शकता. आमी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट साउथ गोवाचो घालपाक 150 करोड नाबार्डाचो लोन घेतलो आनी इमिडिएटली नाबार्डान आमकां सँक्शन केलो आनी डिसबर्सूय केलो. फॉर वॉटर इरिगेशनाक, फॉर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट्स, फॉर इलेक्ट्रिसिटी,
इम्प्रूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन और न्यू सबस्टेशन हे खीर नाबार्ड 4% लोन दिता आनी तो म्हाका दिसता आमी घेवपाची गरज आहे. आनी उदक जे लोक म्हणटा की आमकां उदकूच येना घरा लागीं, कोस्टल बेल्टान थोडी अशीं घरां आहा तांकां उदकूच येना, आयज येता फाल्यां येना परवां येवपाचें आसा तेय दिसा येना. हे एकदांच प्रोब्लम सॉल्व जावचे म्हणून आमचे एक ताका हे आहा फोन मारला, लॅटरूय धाडला आनी ताका सांगला ह्या तारखेर पासून तुजो प्लॅन रेडी कर. डोंट टॉक अबावट 5 and 10 crores, यू डू प्रॉपर प्लॅनिंग हाव वी आर गोईंग टू गेट द वॉटर इन द कोस्टल बेल्ट. सेम वे इलेक्ट्रिसिटीचे बाब निलेश काब्रालान सीएमांक दिला फूल हॉलिस्टीक प्लॅन, दीस इज हाव वी कॅन सॉल्व द इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम. इट रिक्वायर्स फायनान्स, इट रिक्वायर्स मनी. येस वी कॅन टेक द नाबार्ड लोन अँड डू दीस वर्क बिकॉज फायनली ऑल कंज्युमर्स वील पे फॉर द रिपेमेंट ऑफ दॅट लोन. आमचे हिंगा कंज्युमर्स कोस्टल बेल्टाचे अंजुना वागातोर शापोरा कलंगूट कॉन्स्टिट्युएंसी इवन सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसी मोरजे आरांबोल केरी दे आर ऑल बर्निंग डिझल टुडे, दे आर ऑल बर्निंग डिझल इन द इवनिंग्स. 5-5, 6-6 वरां शटडाऊन घेता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बिकॉज ओवरलोडिंग जाल्ले आहा. आनी एका डिस्ट्रिब्युशन सारखे जावपाक जाय, इलेक्ट्रिसिटी केबल्स हाडून डिस्ट्रिब्यूट करूंक जाय, थिंगासर ट्रान्सफॉर्मर सेंटर्स घालपाक जाय, थिंगा सबस्टेशनाचेर ओवरलोडींग जाला थिंगा एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर हूंय घालपाक जाय. 50 MVA ट्रान्सफॉर्मर जाय आमकां हिंगासर थिवी म्हापसा, कितले ट्रान्सफॉर्मर जाय नागवा, कितले ट्रान्सफॉर्मर जाय. आतां न्यू सबस्टेशन येता पळय ताका आमकां कितले इनकमींग आमकां कितले येता हे सगळे स्टडी करून चीफ मिनिस्टराक दिल्ले आहा तेणें. हें म्हाका दिसता ताबडतोब जावपाची गरज आसा, नाजाल्यार वी वील बी ऑलवेज क्रायिंग फॉर दीज बेजीक थिंग्स. इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर हे बेजीक, हे आमच्या गांवकारांक लोकांक आनी कमर्शियल हेका आमी जेन्ना म्हणटा लोकांक तुमी यू स्टार्ट युअर ओन बिजनस, यू डू युअर ओन गेस्ट हाऊस, यू डू युअर ओन रूम्स टू लेट रेस्टॉरंट आनी कितें आमी सांगतात तांकां, पूण लायट अनइंटरप्टेड ना. ते मोदकच इंटरप्शन चालूच आहा, 3-3, 4-4, 5-5 वरां लायट वयता, लोक सारके चाळवता. आनी म्हाका दिसता हे टायम येयल्लो आहा हेका हॉलिस्टीक प्लॅनिंग करपाचो, आनी एकदांच कितें आहा ते पयशे मोडून हे सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाग्यार घालपाचो. डेफिनेटली कंज्युमर वील बेर दॅट कॉस्ट, कंज्युमर वील पे द बील. हॉटेलांची बिलाची 6-6 वरां आमी जॅनरेटर यूज करता, ते आमी कंज्युमर फारीक करतले. हे इट इज व्हेरी स्मॉल थिंग, एकदांच लोन काडप आनी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर करप हे आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणें घातलां. आतां 18 मिटींग जाले उपरांत म्हाजे हिसपान हेचेर फुडें डिसिजन जातले, इमिडियट टेंडर प्रोसेस आनी वर्क ऑर्डर इश्यू करपाची गरज आसा फॉर वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी. थँक्यू. चडांत चड देव बरें करूं बाब आमचे MLA मायकल लोबो. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या फ्रांसीस रॉड्रिगेजान आमच्या चीफ गेस्टाक एक फुलाचो बुके दिवन ताका वेलकम करपाक, मायकल लोबो. तशेंच मागता विला लोबो लागीन आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबर दत्ताप्रसाद दाबोलकराक ताकाय वेलकम करपाक, तसोच सरपंच ऑफ कलंगूट शॉन मार्टीन, तशेंच सरपंच ऑफ पार्रा विलायला लोबो, तशेंच आमचे एई बेंटो बेंटो बरेटो, एनजेई समीर तसेच आमचे पन्नास. आणि एक सांगूक विसरलो हांव, आमचे बाब समीर आणि जेई पन्ना आणि आमचं एई यांनी बरे काम केले हा ड्युरिंग दॅट सायक्लोन विच केम, दे हॅव वर्क रिअली हार्ड. थोड्या लोकांक एक 3-4 दीस प्रॉब्लम झाले, बट सिरियसली थोड्यांक फर्स्ट डे ऑर सेकंड डे इलेक्ट्रिसिटी दिवपाचे काम तेंच्यांनी केल्ले आहा. तेंकां हांव कावजानसून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक 12-1-2 बसून जेन्ना हांव बसून कलंगूट हिंगा 1.5 बसून रावला तेन्ना ते 1.5-2 बसून रावले, म्हाजे उपरांत ते गेल्ले घरा आनी सकाळी फुडें परत 7 येवन काम स्टार्ट केल्लें. अशें करून तेंच्यांनी कलंगूट जितके
कंज्यूमर्स आ तिंका इलेक्ट्रिसिटी ब्लैक वायर ओडून दिल्ली आ आनी मागीर न्यू पोल्स घातलेले देव बरें ऑल द लायनमॅन्स ऑल्सो दे हॅव डन अ ग्रेट जॉब तशेंच हांव मागता आमचे आईचे बर्थडे गर्ल आनी पंच मेंबर ऑफ आगारवाडो परवाडो शरण लोबोक लागी उपकार मारपाक वोट ऑफ थँक यू कॉल I would like to thank IMLS, Mr. Michael Lobo, for helping us move the file through the government and getting the file passed. And I would like to thank the J.E. Sameer, J.E. Panna and A.E. Benny for executing the work. I would like to thank the Sarpanch for helping us to with the cabling, insulation cabling for this work. And I would like to thank all the people of Agarwado for always supporting us and for bearing up with all these electricity power fluctuations. And now with this new transformer being changed, I hope they will not, their problem of electricity will be solved. तशेंच आमचे मदगत आमचे एक्स सरपंच बाबा एंटनी मिनेजी तिंगा येयल्ले आसा मागता विला लोबो लागीं ताका वॅलकम करता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे चीफ गेस्टाक रिबीन कट करून ह्या ट्रान्सफॉर्मराक इनॉग्रेट करचो एंड बर्थडे गर्ल पंच मेंबर ऑफ आगारवाड तू असो यो एक्सक्यूज मी तुम्ही ते वाटेल हाडीन रावना अशी ते हाडीन रावना अशी उजवात दिलाय अशें रावतले आसलें न्हू तुमी तें म्हाका तुमचें अशें कशें मागतलें इनॉग्रेशन कशें सायडीन म्हाका सायडीन येत दिसता मागीर मातशी अशी रावता अशी राव तूं हेवटेन फुडें कर हेवटेन फुडें कर अशी अशी फुडें ते सरा कडेन राव सरा कडेन राव सरा कडेन राव आनी हेवटेन फुडें कर मातशी तिका पालशी दर अशी राव सावडेक राव आता ते वाचील रे वाची And who's? Sheldon. So come, let's go.
खाले आज गाय आज भजन चार्टर सर मित्रों सर गोयन जी तृणमूल काँग्रेस जी आज वता थोड़ा जॉइनिंग जाए आसा कि हजो इम्पैक्ट पड़ो बीजेपी प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी जी हिंदी आ ती गोयन यूं सोता आनी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र जी मोदी हे कैम्पेन चीफ मन डिक्लेरेशन जे जाले ये गोयनसून जाले 2014 इलेक्शन हेचो कैम्पेन चीफ तो डिक्लेर जो 2013 वो गोयनसून जो नेशनल एग्जीक्यूटिव जेन्ना ती जाल्ली हिंगा तेन्ना एक वातावरण तयार जाले गोयनसून की नरेंद्र जी मोदी वो पंतप्रधान जातलो म्हणून प्राइम मिनिस्टर जातलो म्हणून गोयनसून डिक्लेर जाले इट वॉज डिक्लेर्ड फ्रॉम गोवा दैट ही वील बिकम द फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर ऑफ दीस कंट्री सो गोवा हेज बीन वेरी लकी टू बीजेपी एंड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र जी मोदी सो ममता बेनर्जी ऑल्सो फील्स आई थिंक इन द सेम वे शी इज इन द रेस ऑफ द फ्यूचर प्राइम मिनिस्टरशिप ऑफ दीस कंट्री सो शी इज ट्राइंग टू सेट अप अ बेज इन गोवा एंड हिंगासून ती वे फुडें वयतली म्हणून तिका अशें दिसता अशें म्हाका थोडी कळोन येता म्हणून तेंच्यांनी इतले मोठ्या प्रमाणान आय थिंक ऑल द होर्डिंग्स वीच आर देर इन गोवा ऑल द बोर्ड्स वीच आर देर इन गोवा आर बींग बुक्ड बाय तृणमूल काँग्रेस सर वन ऑफ द तुम्ही पोयशात राईट फ्रॉम नॉर्थ एंट्री टू द साऊथ एंट्री ऑन द हायवे ऑर इवन ऑन द मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड तेंचेच होर्डिंग आहा सर आता एक न्यूज चॅनलान सर्वे केला आणि तुम्ही सेफ म्हणून दाखवला बाकीचे नॉर्थ गोवाचे जे MLA असा ते अनसेफ म्हणून तसं काय ना ते सम मे बी राईट सम मे बी रॉंग ते सेफ आणि अनसेफ आहे ते सगळे जनरल पब्लिक आहे फाटल्या सायडीक आहात त्यांचेर आहात कोण सेफ आणि अनसेफ आता आम्ही काम करीत राहू जाय जाता तसे काम करप प्रत्येक मनशाकडे आम्ही पावप त्याचे 100 लोकांसून 70 जणांचे तरी काम जावपाक जाय हे आमचा प्रयत्न असतो हे काम करीत झाल्यावर तो आमदार परतून जिकून येतात टीएमसीचे लोक तुमकां अप्रोच झाले अजूनही जांग ना पण जावपाचे असा म्हणून म्हाका कोण कोण येऊन सांगता की तुका मेळूंक शकता म्हणून पण अजूनही तसे काय जांग ना सगळ्यांक वचून मेळतले ते म्हाकाच कित्याक नॉट ओन्ली मी दे वील मीट एवरी वन हुएवर कॅन वीन सीट्स दे वील मीट डेम तुमची बी इच्छा असा तशी इच्छा इच्छा आणि इच्छा ना ती डिसाईड करप मागीर आयकूंक जाय सगळ्यांचे यू हॅव टू हियर एवरीबडी देर इज नथिंग रॉंग टू हियर वॉट आर दे आर पॉलिसीज वॉट डे वॉन्ट टू डू वॉट इज दे आर प्लॅन रोड मॅप फॉर गोवा डेवलपमेंट ऑफ गोवा आमचे आयडेंटिटी ऑफ आवर स्मॉल स्टेट गोवा आवर कल्चर ऑल दीस थिंग्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट वेन यू आर जॉयनिंग एनी पॉलिटिकल पार्टी आयडेंटिटी आमची चेंज जावंक जायना यू आर एन एस्ट्यूट पॉलिटिशियन यू हॅव बीन इन द पब्लीक लायफ फॉर लास्ट मोर देन अ डिकेड डू यू फील TMC विल मेक एन इम्पॅक्ट सी इट इज लिटल टू अर्ली टू कमेंट ऑन दिस अँड आय डोंट वॉन्ट टू अंडर एस्टिमेट एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑर एनी इंडिव्हिज्युअल हू हॅज जॉईंड TMC अ लॉट ऑफ गोवन पॉलिटिशियन्स हॅव जॉईंड TMC and we should not underestimate them as well as the party je kon TMC oitele they will try their level best to win the seat je kon TMC oichana they will try their level best to win on the other side whichever party they are congress asu ncb asu
गोवा फॉरवर्ड असो बीजेपी असो सो सीएमान एक स्टेटमेंट केला की जे रोड्स असा ते 1 नोव्हेंबर पर्यंत सगळे खड्डे मुक्त जातले तुमका दिसता 1 नोव्हेंबर पर्यंत सगळे कंप्लीट जातले म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयचो जो तर बरो करपाक जाय जाल्यार मंत्र्याचे लक्ष आसपाक जाय हांवें मंत्र्याक तेतू सांगला थोड्यांक लायक जाता थोड्यांक लायक जायना आमी इतले व्हडले सिनियर न्हू बट स्टील वी हॅव टोल्ड हीम दॅट क्वॉलिटी ऑफ द रोड शूड बी मेनटेन आमी अशें पळयता खूब कडेन की क्वॉलिटी जायना आनी हें मान्य करपाक जाय मंत्र्यानूय आनी आमीय मान्य करपाक जाय दॅट इज वाय आय गो एन्ड चॅक समटायम्स वेदर दॅट हॉट मिक्स वीच इज बींग पूट इज रायट थिकनस ऑर नॉट वेदर द मिक्सचर इज रायट ऑर नॉट आनी हेचेर लक्ष जर तर जायना जाल्यार फुडल्या वर्सा परतून पावसान तो रोड व्हांवन वयता हें इम्पॉर्टंट आहा कित्याक हे रस्ते म्हणटा पळय ते सगळ्यांक लागता आयज वेदर यू आर रायडींग अ सायकल ऑर वेदर यू आर वॉकिंग ऑन द रोड तूं रोडाच्या सायडीकसून चलता तुजेर ते उदक पडटा येवन कित्याक खड्ड्यान उदक उरता चिखलाचें उदक तुजेर पडटा सो प्रत्येक मनशान आयज काळजी घेवपाची गरज आहा आनी एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियर आनी असिस्टंट इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर जे आसता पी डब्ल्यू डीचे तेणी लक्ष घालपाची गरज